म्हज्या हळगेच्या पेदासडमाच्या फिरगजगारांक मायामोगाचो नमस्कार. आयज तुमकां हांव एक विशेष खबर सांगू, एक न्यूज सांगू, म्हणजे ब्रेकिंग न्यूज सांगू हो व्हिडिओ करता. मार्चाची म्हणजे ह्याच वर्साच्या मार्चाची 23 तारीख सांजेची 6:13 वेळ. ह्या दिसाक म्हाका सेवरीन फर्नांडीस म्हणलो फोन करून जिवाची धमकी दिता. तूं आपणाचेर कंप्लेंट करूनच पळय, आपूण तुका बॉम्बेच्यान हाडून दाखयता. कितें? तूं म्हजेर कंप्लेंट करूनच पळय, हांव तुका बॉम्बेच्यान हाडून दाखयता. आता बॉम्बेच्यान हाडून दाखोवंक ताचे कडेन कसले गुंड आसात म्हाका खबर ना. अशें करून तेणें म्हाका 4 फावटी धमकी दिल्ली आसा. पयले फावटी धमकी लेटर बरोवन म्हाका दिलें आनी तें लेटर अस्नोटीच्या पोस्टांतल्यान घातलें. दुसरे फावटी फोन करून म्हाका धमकी दिली आनी गाळयो मारल्यो. तिसरे फावटी तेणें म्हाका फोन करून धमकी दिली आनी आतां चवथे फावटी परत ताणें म्हाका फोन करून धमकी दिला. जरी तर म्हज्या जिवाक कितेंय तरी प्रॉब्लेम जायत, हळगेच्या सगळ्या फिरगजगारांक आनी फादर इग्नेशियसाकूय सांगता, कित्याक फादर इग्नेशियसाचो घोट फ्रेंड आनी बेस्ट एडवायझर, ताका सेवरीन फर्नांडीस कारण आसतलो. ह्या दिसांनी म्हज्या घराच्या चारय भावच्यान सांजेक येवन तो भोंवता. ही हकीकत हांव तुमकां सांगता आनी सकाळी तो वयता. हळगेच्या फिरगजगारांनो, तुमच्या मागण्या वरवीं आनी पेदासडमाच्या मदतीन हळगेच्या इगर्जेन जाल्लें एक स्कॅम, इगर्ज मोडलेलें आनी गव्हर्मेंटाचो पयसो हाणें खायल्लें, हें सगळें हांवें तुमच्या मागण्यान आनी पेदासडमाच्या मदतीन हातीन घेतलें आसा. आनी तेकाच लागून आयज हो म्हाका धमकी दिता की केस करनाका, त्या लपड्याक पडनाका. ह्या फोनाचेर उलयलेले सगळे ह्या फोनाचेर ताचें रेकॉर्डिंग केल्लें आसा आनी हें उलयतना आनी 2 जाण साक्षीय आसा. तेणें म्हाका धमकी दिल्ले बद्दल. त्या देखून आनीक फावटी हांव तुमकां सांगता, असल्या मनशा खातीर मागा. हे गांवांत शांती समाधान आमी हाडचे कडेन गांवचो एकवट आनी बरेपण पेदासडमाच्या फिरगजीन करचे जाग्यार म्हाका धमकी दिवंक लागला. त्या शेवरीनाकय हांव सांगता, म्हाका जिवेशी मारलें जाल्यार गुंडाक हाडून म्हज्या आवयक आनी 3 जाण पूत आसतले आनी पेदासडमाच्या फिरगजीन जायतीं तेजी भुरगीं आसात, पूण आज न्ही फाल्यां तिका न्याय मेळोवन दितले, हें तूं उगडासता. देव बरें करूं.